आयज खरेंच आमचे सदांच लोकां खातीर मुर्ती करून दिताले आनी तांकां कितली मेहनत पडटाली माती ती मळपा खातीर। आयज सराच्या योगदानान आज तांकां 3 जाणांक ही माती मळपाची मशीन सर आज तेंचे स्वाधीन करता। आज जरी थोडोसो टॅक्निकल सगळी प्रोसिजर करतना थोडोसो टायम जालो जाल्यार सुद्दां तांकां मेळप आनी तेजे फुडें आतां वर्सान वर्स ते गणपती करता तांकां एक बरे भशेन फुडें जितली मेहनत पडटा ती मेहनत कमी जाली। हे सराच्या आशिर्वादान तांकां आयज हे स्वाधीन करतले। हेतून आमचे काणकोणचे आमदार तशेंच विधानसभेचे सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सर तुमच्या योगदानान आयज हे मशीन अवधूत श्रीकांत दुरी तारी तसे रंगनाथ कुशाली दुरी पावळे आणि नीरज हेरेंद्र चारी इडदर हांकां ही मशिनां आतां सर दितले। आनीक स्पेशल थँक्स म्हणपा जाय सराक तशेंच बरोबर MLA चेअरमॅन हँडीक्राफ्टाचो श्री प्रवीण आर्लेकर तशेंच MD हँडीक्राफ्टाचे अजय गावडे। आयज ह्या वेळाचेर हांव सरपंचाक पयलीं खुशी सरपंचाक की तेणी परत सतत ते फॉलो करीत आसले नीरज चारीक ते मशीन मेळचें म्हणून आनी जेन्ना तेणी पळयताले तेजी मेहनत कशी करता ते आयज खरेंच लास्ट इयर सरान तशेंच सिद्धूचारी एकाय अशेंच हेच मशीन दिल्लें आनी तेजी आमी सगळे प्रॅक्टिकली आमी सगळे उपस्थित आले ते आनी आमी पळयल्ले तेतून भितर कशी माती गोळी घायले की ते बारीक रोल आसता येता आनी कितली इजी पडटा आनी काम सोंपें पडटा तें। हांव सरपंचा कडेन मागता निशाचारी कडेन तुमी तुमची खुशी आदी तुमकां ह्या बद्दल कशें दिसता तें तुमी थोडक्यान व्यक्त करचें। पयली सुवातेक हे चवथीच्या निमतान सरा हातींतल्यान आमकां हे मशिनाचो लाभ जाल्लो आसा आमचे नीरज चारीक। फक्त आमी एक फावटी म्हणलेलें सराक सर आमचे त्या भुरग्याक गरज आसा त्या हेजी मशिनाची कारण आतां पयलीं भशेन कोण मेळना माती काडपाक जावं कितें हेल्प अशें जायना तर सरान एक उतराचेर आमकां तें मशीन लाभ करून दिलें अशें म्हणून सराच्या मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच बाकीची 2 जाणांक सरान तांकांय बी मेळून दिलें तें मशीन तेजे खातीर सराचे आनी हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंटाचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं अशें म्हणटा। देव बरें करूं अशें सरपंच माती पयलीं धडोवपाक म्हळ्यार आमी ते दाण्यान धडयताले आनी जेन्ना ती माती धडयतना आमकां खूब त्रास जाताले मागीर आमी ती पांयान मळपाक लागले पांयान मळपाक मागीर ती स्वता मळप स्वता करप आनी सगळें स्वताक आमी करचें पडटालें तेचे खातीर आमी मशीन दिता अशें पूण आमी आयकलें म्हणटकीर तें मशीन आमकां कोण तरी दिता सरा कडच्यान मेळूंक शकता म्हणजे आमकां कोणा तरी धरचें पडटलो आमी सरा कडेन पावतलें कित्याक आमी चड सरा कडेन पावना म्हणटकीर आमकां कोणा तरी धरलो आनी कोणाचे कडेन आमी सरा कडेन पावले आनी सराच्या हातीन आमकां मशीन मेळ्ळें आनी तें मशीन खूब फायद्या पडटलें आनी पडलें बीन आनी आमी लोकांक पळयलां बीन आतां आमकां त्रास कांयच जावपा ना अशें फुडें बी जावपा हेज्या आनी बरी मशीन आमकां सरान दिवची पेंट मारपाची बीन ती सरान आमकां मेळटली जाल्यार आमकां दिवची सगळ्यांक देव बरें करूं आनी सरा सुद्दां देव बरें करूं आमकां मेळ्ळें आमी खूब खूश जालीं। सरांक पयलीं थँक्यू कितें म्हणटा कित्याक आमी लास्ट इयर बी येयल्ले तेन्ना ह्या वर्सा आमी आजून दिलें सरान दिता म्हणून तें उतर तिणें पालन केल्लें त्या बद्दल आमी थँक्यू म्हणटा। आनी दुसरें म्हणल्यार आमकां खूब त्रास जाताले हांव 91 गणपती करपाक लागलो आनी ते भाव खबर हांव एक गणपती करपाक लागलो हांव करना म्हूण सांगून ताका खूब हें केल्लें पण तेमी म्हाका तो सार्वजनीक गणपती दिल्लो आनी त्या सार्वजनीक हांव बरें वाडलें मागीर गणपती आतां एटलिस्ट स्टेटी गणपती हांव तयार करता ते तुमी सगळे आमगे गांवचे आमची हे सगळी कॉमिटी सगळी आमची तेमचे बी हांव आभारी मानता तेमचे वयल्यान थोडे पूण म्हाका नांव गांवां म्हाका मेळ्ळे बद्दल। ताचो फायदो म्हणल्यार आमकां आतां पयलीं माती दळपाक खूब त्रास जातालो आनी आतां आमकां लोकां मशीन पयलें आमी कशें जाता तें कशें रोड भायर सरता त्या प्रमाणे आमकां इजी पडटलें कित्याक जायना म्हणून आनी आमची हांव केन्ना हाडल्यार आमची आमोणें वेळपा आहाय आमकां आपयतालो ते बाटी खूब दिसभर माती दळून म्हाका दिताले तो मागीर फ्रेंड तसो ओदूत तो बीन म्हाका आतां ताका सांग म्हण मागीर जो कोण हाडटलो ताका सांग म्हणटालो हांव ताका अरेंज करून दितालो आनी आतां आमकां सरान तें मशीन दिल्ल्या बद्दल थँक्यू कित्याक आतां आमकां इजी पडटलें आनी आमगे काम खूब फास्ट जातलें पयलीं मात स्लो जालें न्हू आतां काम फास्ट जातलें। रंगनाथ दुरी वो आमी सार्वजनीक गणपती करता पळय आतां ह्या वर्साक सडनली ते अशें काम करून तेजी हेल्था भितर चड इफेक्ट जालो
आनी ह्या वर्सा तो बरो ना जालो आनी अजून सुद्दां गणपतीचे खूब जाणांचो आदर घेवन ते तयार करपाक पडले सर आनी स्पेशली सगळ्यांनी सराक थँक्स म्हणलें कारण तांकांच खबर आसा हें मशीन मेळ्ळे नंतर कितले तेजो बेनिफीट जातलो आनी कितले ते करूं शकतले जे जावंकूय शकता कडेन आनी थोडे चड प्रमाणांतूय ते करपाक शकता म्हणजे ते आपलो बिझनेस आहा तो वाडोवपाकूय शकता ह्या वेळाचेर हांव सरा कडेन मागता आमकां सगल्यांक हेचे जेंका जेंका मशीन फाव जाले तेंचोय खोशयेचो आनी आमकांय सगळें बरें दिसलें की प्रत्येकाचे आमचे इतले हांगा आसाय त्या सगळ्या तांकां पर्सनली सगळे वळखता आनी तेंचे त्रास सगळे जाणाय पण हांव सरा कडेन मागता की ह्या वेळाचेर तुमी उलोवप करता हँडीक्राफ्टाच्या माध्यमांतून आज माती गणपतीची माती मळपाचें जें मशीन आसा तें चित्रण करपाच्या निमित्तान आमी सगळे जमले आसात हांगा उपस्थित मध्ये आसात लोलयेचे सरपंच बाय निशा तशेंच पैंगीणचे सरपंच सविता तवडकर तशेंच आमच्या मंडळाचे अध्यक्ष विशाल बाब तशें आमचे मंडळाचे सेक्रेटरी बाब दिवाकर पागी पाळोळें वार्डाचे नगरसेवक बाब लक्ष्मण पागी बाकीचे सगळे प्रमुख कार्यकर्ते आनी भावांनो भयणांनो वास्तवीक आमी फाटल्या वर्साक हँडीक्राफ्टाच्या माध्यमांतून 2 मशिनां दिल्लीं एक आमी इडदरांक दिल्लें दुसरें दिल्लें आमी म्हणजे आमचो सिद्धूचारी आसा ताका दिल्ली आनी त्या नंतर लोकांक लक्षांक आयलें म्हणजे बऱ्याच जाणांक जे गणपती कडेन तांकां लक्षांक आयलें अशे तरेची मशिनां मेळटा आनी ताजो फायदो आमकां अशा तरेन जावंक शकता आनी त्या कारणास्तव म्हाका दिसता की बरेच लोक जण एप्रोच जाले पण हांवें ह्या वर्साक सांगिल्लें आमी 2 मशिनां दिता म्हणून सांगिल्लें पण तरी आसतना आमकां 3 मशिनां आज वितरण करपाची आमकां संदी मेळ्ळी आनी त्यामुळे ह्यो गोश्टी आसा न्ही हे आमकां जास्त कळचे पेक्षा कितें आसा न्ही जे खरे मुर्ती करता आसा न्ही तांकां चड खबर म्हाका दिसता कालच हांव सिद्धूचार्याच्या घरा गेल्लो तांगे जवळ जवळ 300-350 ते गणपती करतात आनी फाटल्या 2 वर्साक आनी अंदू वर्साक की तांकां कशात तरेन सोंपें जालें हें सगळें गणपती करपा खातीर ताणें बरें विस्तृतपणे तो सांगतलो त्यामुळे ताणें तांची म्हणजे माती हाडप माती मळप माती हें करप जें आसा न्ही तें खूब कश्टाचें काम आसा आनी तें कश्टाचें काम करपा खातीर आज मनीस मेळना ही गजाल आज तांकां सगळ्यांक जाणा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान की गणपती करप जें आसा जितलें आमी म्हणटात तें दिसता तितलें सोंपें ना पण त्यामुळे तांकां ह्या मशिनाचे मुळे आसा न्ही सोंपें जावपाक शकतलें त्यामुळे आज म्हणजे हांव धरून आमचे सगळ्यात मंडळाचे सगळे पदाधिकारी आज दनपारचा करून आमची मशीन येता करून आमी 3-4 वरां आमी वाट पळयत आसा म्हणजे जशी तुमकां म्हणजे क्युरियोसिटी आसा तशी आमकां दिवपाक सुद्दां क्युरियोसिटी आसा म्हणजे कालच आमकां हँडीक्राफ्टाचे आमचे चेअरमॅन आसा प्रवीण आर्लेकर आसा किंवा अजय गावडे आसा हांकां दोगांनी एप्रोच केलो त्यामुळे आमकां 3 मशिनां आजच्या आज तूं घेवन वच असो तो मेसेज म्हणलो की ताका दिसलें कितें हांवें पयलीं मशीन म्हाका घेतली न्ही त्यामुळे आनी रावना म्हणपाक सर म्हणून आतांच घेवन वच म्हणलो म्हणजे आज लेट जरी जालो ह्या वर्साक खरें वास्तवीक आमी 1-2 म्हयन्या पयलीं तुमकां दिवपाक आशिल्ली पूण दिवंक शकले ना पूण आज जर लेट जरी जालो फुडले आज जरी तुमी शेवटच्या टप्प्यांक जरी आसले जाल्यार फुडल्या वर्साक येणार जे आसा की तुमचें म्हणजे हाज्या पेक्षा म्हणजे उमेदीन 4 मुर्त्यो चड करच्यो तुमी म्हणजे तुमचो म्हणजे ट्रेडिशनल बिजनेस तो म्हणजे पारंपारीक धंदे असल्या कारणान आसा न्ही ताका प्रोत्साहन दिवपा खातीर आसा न्ही गोंय सरकार आमचे हँडीक्राफ्ट कॉर्पोरेशन मुख्यमंत्री बाकी सगळे सरकार काम करत आसा तुमी इतलेंच जें आसा हांव इतलेंच मागतां की ज्यो गजाली आमी दिता किंवा आनीक गजाली त्या खातीर म्हणजे हँडीक्राफ्ट सरकार किंवा पार्टी हांची याद दवरपाक जाय केन्ना केन्ना आमी विसरता पळय ते विसरूंक जायना करता ज्या म्हणजे आमच्या त्रासा खातीर जर हँडीक्राफ्ट कॉर्पोरेशन किंवा सरकार पार्टी किंवा आमचे सगळे पदाधिकारी आसा ते काम करता आसत जाल्यार ती गजाल विसरपाक जायना त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी करपाक जाय फाटल्या वर्साक आमी अशेंच आमी मशीन दिली म्हाका दिसता ज्या म्हाका अनुभव आसा तें मशीन हाडून सांगलें की तें पावलें आपल्या घरा पावलें हें सुद्दां म्हाका ताणें तो सांगपाक परत पावलो ना म्हणजे अशी गजाल जावपाक म्हणजे हांव ती पावलो ना पण ताणेंय बाबड्यान पावलो मागीर कोणें तरी हांव खबर काडली अरे ती मशीन घेवन आयलो अशें गजाल मागीर इतली सोंपी ना ती म्हणजे सहज मागीर कोणाक अशें वाटपाक की किरापत वाटपाक गजाल न्ही ती त्यामुळे त्या गजालीची जाणीव सगळ्यांक दवरपाक जाय त्यामुळे विशेष करून बाक्कल जो आसा न्ही परत फाटलो करतलो की म्हाका 3-4 फावटी याद केलो बरोबर हां तें मशीन आयलें आसा आनी त्या बाकी सगळ्या मंडळाचे आमचे पदाधिकारी आसा म्हणजे तुमकां कितें तरी दिवपाक म्हणजे सर्वसामान्य आमचो कार्यकर्तो मतदार आसा न्ही आमी अंत्योदय चक्राचें काम करता आसतना बारीक मनशाक हातभार लावपा खातीर आमचे कार्यकर्ते आसा आमचे सगळे पदाधिकारी आसा ते तत्पर आसा मागीर त्या खातीर दिवप किंवा त्या मनशाचें भलें जावप ही आमची एक खूब आनंदाची गजाल आसा म्हणजे त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी सतत मनाक याद दवरची
आणि परत एकदा तुमचे म्हणजे आजच्या चवथीच्या निमित्तान पहिल्याच दिसा आमी म्हणजे दिता म्हणजे चवथीच्यो शुभेच्छा की तुमकांय दिता आणि सबंद आमच्या काणकोणकार सगळ्या मतदारांक बाकी सगळ्या ह्या निमित्तान हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दिता की सगळ्यांचें आयुश्य परवेडो दी उत्सव बरो जावं दी आणि गणपतीक मागुया आमी आमकां सगळ्यांक बरी एक ताकद आनी हे सगळें स्ट्रेंथ दिवया अशें मागुया हांव ह्या वेळाचेर हांव मंडळाचे उपाध्यक्ष प्रभाकर हाचे कडेन मागता आनी गांवडोळचे पंच आभार मानचो. गणपतीची मुर्ती करपा खातीर जी माती लागता ती करपा खातीर आयचो कार्यक्रम जो आसा तो हांगा मसनां वांटपाचो कार्यक्रम हांगा जाला. ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसा आमचे काणकोण मतदारसंघाचे आमदार आणि विधानसभेचे सभापती माननीय डॉक्टर रमेश तवडकर सर, तुमचे आमी ह्या वेळार आभार व्यक्त करता. तशेंच दोनयेंचे सरपंच निशा च्यारी हांगा उपस्थित आसा तेंचेय आमी आभार व्यक्त करता. तशेंच पंगीण पंचायतीचे सरपंच सविता तवडकर मॅडम हांगाय उपस्थित आसा तेंचेय ह्या वेळार आभार व्यक्त करता. मंडळाचे अध्यक्ष विशाल बाब, तशेंच आमचे नगरसेवक लक्ष्मण बाब, तशेंच आमचे मंडळाचे सेक्रेटरी युवा अध्यक्ष रजनीश बाब, बाकीचे साउथ दक्षिण गोंयचे उपाध्यक्ष आमचो महेश, टी.व्ही. बाब, सगळे कार्यकर्ते हांगा उपस्थित. गणेश बाब खास करून आमचे गणेश बाब आसा तेंचे सगळ्यांचे चंदन बाब आसा सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता आनी हो कार्यक्रम सोंपलो अशें जाहीर करता. सगळ्यांक देव बरें.